दिसता तुमचे लिडर बा दिसना इलेक्शनाक कितें लिडर म्हणजे आम्ही सेंट्रल कमिटीचे सगळे आसा हांव एक्स सेंट्रल कमिटी पण आतांचे जे सेंट्रल कमिटी मेंबर आसा राजू आसा फोंड्याचो अनिल आसा हे पळय ते आतां सिल्वानगरा पूण तुका दिसना तुजे मगो पक्षाचे लिडर बा दिसोंक जाय बा म्हणून तूं हांव बरें आहा लास्टाक कशें आसा फूल कॅम्पेनींग जे आसा तेंच्या हातीन आसा जे कॅम्पेनींग लिडर आसा ते बीजेपी तेंच्यांनी आपयल्या ते येतात न्हू तांकां आपयना ना ते आमी कशें सांगतले तूं सांग न्हू तूं सांग MGP सेंट्रल लिडर म्हणटा न्हू तूं हांव एक्स हांव काल सुद्दां जेन्ना सुदीन ढवळीकार म्हाका आपोवन गेलो तेन्ना सुद्दां आमकां डायरेक्शन आसा की तुमी काम करा आमचे कार्यकर्ते बरेत आनी वोटर्स आमी कन्विन्स करपाचें जे काम करता ते नो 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 डावट तुमी काम करता आमी काम करना म्हणना तुमी काम करता पूण तुमचे मेन लिडर आहा ते जे तुमचे मेन वाघ आहा ते दिसना कित्याक लिडरांची गरज आसा काय ना वाघाची गरज ना आयकय ती तेंच्यांनी ठरवत न्हू हांव आमकां जें डायरेक्शन तूं दिलां म्हाका सांग तुमच्या वाघाची तुका गरज ना न्हू आमकां डायरेक्शन दिलां त्या प्रमाणे आमकां एक लिमिटेड काम आसा तितलें आमी करता ना, तें आतां सारकें. overall जेन्ना फोंड्याक जर गरज आसा जाल्यार बीजेपीचे जे कॅम्पेनींग मेन आसा तेंच्यांनी तांकां सांगतले येतले ते मागीर तुम आतां 2-3 मागीर बीजेपीचे कॅम्पेनींग आहा ते सांगना तुमच्या वाघाक यो म्हणून आतां पळय हाय लेवलाचेर कितें जाता तें हांव कशें सांगतलो म्हाका जें डायरेक्शन आसा म्हाका अनिल आनी राजू आमकां जे आमी जे कमिटीचेर आसा आमकां जें डायरेक्शन आसा आमकां कालूय आपोवन सांगलां की फुल्ली तुमी काम करूं त्या प्रमाणे आमी करता पूण MGPचो प्रेसिडेंट आमकां खंयच दिश्टी पडना फक्त म्हाका दिसता सुदीनबाब ढवळीकर जे इनॉग्रेशनाक येयल्ले ऑफिसाच्या तितलेच आमी तांकां पळयल्या मागीर आमकां खंय दिश्टी पडूना तो पार्टी प्रेसिडेंट आनी हांव तेच्या हाता खाली काम करपी हांवें ताका विचारूंक शकना तूं खंय दिश्टी पडटा काय ना तो तेणी म्हाका डायरेक्शन दिलां त्या प्रमाणे हांव काम करतां तुका ताणें केन्ना सांगला बाबा आपूण येतलो आनी 2-3 दीस म्हणून हय काल आमी मेळ्ळे तेन्ना ते म्हणटालो की आतां जाहीर सभा बी आसा आनी ते येतले सो ते तशें उलयल्या अदरवायज ते काम करता तुका दिसता काम करता आनी तूंय काम करता आमी आतां ओपनूच करता ओपनच आमी ओपनली करता शेलोय घरा उरलो ना जाल्यार हांव आसत नाजाल्यार शालो घेवन भोंवपाचो परत बरें